वेवस्थीत आशिल्लें सगळें. आनी भीती म्हणटा ती आमकां नाशिल्ली, केन्नाच आमी भियोना. सिनेमा पणजे वताली मरे 12 सुट्टाली, आमी एकलीच येताली बिनधास्त सामकी. बिनधास्त. भंय ना, चोरी ना, खून ना, कोणाचे बलात्कार हे हांवें नवीनच आयकतां ही अळशीक हांव. आनी हे सगळें आयकून आनी पळोवन आनी जगप नाका अशें जालां म्हाका, कळ्ळें तुका? अशें म्हणपाकूय एक वायट दिसता, मात गोवा पयलीं खूब सेफ आसलो जाल्यार म्हणपाक शकता आमी. हय, आनी तसोच तुमी तरणाट्यांनी करचो ही आमची अपेक्षा आसा. फक्त आमी उलयता तें आयकून घरा वचून घरा बसपाचें ना. जे आतां चलता तांचे बरे भशेन झगडून न्ही, तांचे कानार घालचें तुमी. जाणट्या तुमी सुदारचे अशें म्हाका दिसता आतां. हे पयलींचें गोंय अशें आशिल्लें, आतांच अशें कित्याक? तें विचारचें तांकां. हें तुमी करूं झगडूं नाकात. बरे भशेन विचारा.